हाय मगळ भाव बहिणांनी, आलिशीन दे कुडतोरी हे गेलो सर कित रे मग नाव एलिसन दे कुडतोरी मरे मागीर तुका चोयलो म्हणटरे लोकां कट्टो न्हू तूं एलिसन त्या कुडतोरी म्हणून आं बरें ओ एलिसन त्या कुडतोरी आनी ते गेलो नीव तियात्र गोच्चो चोर बायलो बेदी सर नांव रॉंग गेलें मरे तियात्राचें मागीर आतां तुगे तियात्र हांवें डॅकोर करपाचो तियात्रा नांवांय हांवें डॅकोर करपाचें नांव सांग मरे लोकांक कितें कितें नांव सांगू सांग तुवें सांगलें बरें सत्य तूं रॉंग सांगता हां ओके ओके गोच्चो बेदी बायलो चोर आनी हो तियात्र हावसफूल जाला म्हापसा आनी पयर मारगांवूय हावसफूल जाला आनी आतां गोच्चो बेदी बायलो चोर ह्या तियात्राचे दोन शो आहाय आयतो दीस उगडास दोऱ्याय 11 तारखेर ऑगस्टाचे सांजेच्या 3:15 पाय तियात्रीस हॉला मारगांव आनी सांजेच्या 7:45 PM काला एकेदेमी पेनजीम हॉला